Gesù Cristo di Mogacino Borgiano इस्रायलच्या लोकांमध्ये पडण्यासोबत तिमीद TIMID म्हणलो एक शब्द आणि तो शब्द इस्रायलच्या लोकांनी जेरुसलेमाच्या देवाळात दिसाक 2 कोटी बली भेटोवंक जाय म्हणलें तें नियम. सकाळी दीस सुरू जातना एक शेळी भेटोवंक बलिदान आनी सांजेर काळोख पडच्या पयलें ट्वायलायट म्हणटात इशीन बरो उजवाडी न्हय तिशीन काळोखी न्हय म्हणल्यार त्या वेळार आनी एक बली भेटोवची आसली. ही शेळी हर एका दिसा 2 कोटी भेटोवन देवाचे आराधन इस्रायलाचो लोक करतालो. देवाक भेटयल्ली शेळी म्हणून तो अर्थ आनी ही बली भेटोवची तांच्या पदकाच्या बॉक्साऱ्या खातीर म्हणलें चिंतप. आज स्नानीक जुवांव ताच्या गुंतोवणी आसलेल्या ताच्या शिसांक जेजूक दाखोवन म्हणटा, पळया ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती म्हणून. आज आमी ह्याच उतरांचेर एक ल्हानसो नियाळ करूंक प्रयत्न करया. स्नानीक जुवांव कोण ताचे विशयांत आदवेकाच्या काळार वस्तुसंख्ती आमी आयकल्यात स्नानीक जुवां विशयान. पूण एक गजाल भविश्यान आमच्या मोतीक आमी व्हरूंक ना आसून पुरो ती जावन आसा स्नानीक जुवांव एक याजक म्हणली गजाल. कित्याक तो याजकाच्या कुटुंबांतलो जाकारी आमी जाणाव स्नानीक जुवांवच्या जल्माची ती खबर दिता आसतना खंय आसलो तुमी जाणात न्ही? कितें करून आसलो? कितें करून आसलो? दूप भेटोवन आसलो देवाळान. कित्याक तो एक याजक जावन आसलो. स्नानीक जुवांवचो बापूय जाकारी एक याजक देखून देवाळांत दूप भेटोवची ताची सर्ती आसली. आनी स्नानीक जुवांवची आवय एलिझाबेथ ती कोणाच्या वंशाची? आरोनाच्या वंशाची. आरोन मोईजे गांवांत करनासतना आरोन याजक जावन आसलो आनी एलिझाबेथ स्नानीक जुवांवची आवय. आरोन म्हणल्यार याजकी कुळयेंतली देखून दोगांय स्नानीक जुवांवचो बापूय आनी आवय याजकी कुटुंबांतली आनी त्या देखून स्नानीक जुवांव एक याजक. आनी हो याजक याजकी कुटुंबांतलो इस्रायलाच्या लोकांनी शेळी म्हूण सांगल्यार कितें म्हणून ताका बरें कळीत आसलें. खंय पळोवना इस्रायलाचो लोक शेळयेचें बली भेटोवन आराधन देवाचें करताले. एक चरित्रेकार म्हणटा पास्कांच्या परबेच्या वेळार इस्रायलाचो लोक विविंगड सुवातेनी वस्ती करचो सकल जेरुसलेमाक येवन तो एक लेख करता 2,50,6,080 शेळयांक बली भेटोवन देवाचें आराधन करतालो लोक. ती चरित्रां ताणें बरयल्ली. ताचे विशयान विमर्शक म्हणटात ताणें दिल्लो तो संको कांय सरळ आसूंक पुरो म्हणून, पूण विपरीत सरळ कांय न्हय. म्हणजे हजारांनी हजार शेळयांक भेटोवन देवाचें आराधन करची रिवाज आसली. हेब्रेवान बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकतात एका शेळयेच्या रक्ताक जर तर पापाक
दोनची सकत आसा जाल्यार क्रिस्ताच्या रक्ताक कितलो चड महत्व आनी प्रभाव आसा मनशाकुळाचें पाताक दूर काडच्याक आमी हर एक बोटी हांगासर विसाचें बलिदान भेटयत आसतना आज स्नानीक सुवावन जेजूक दाखोवन सांगिल्लीं तीं उतरां आमी उडास काडटा. खंयच्या उतरांनी पयल्या सुवातेर 3 फावटी आमी एकच गायन करता नाजाल्यार उसान सांगता कितें म्हणून देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची खाकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची खाकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची दया कर म्हूण सांगून ती 3 फावटी आमी मागणें करता. आनी ताचे उपरांत याजक 3 उतरां स्नानीक सुवाव आयच्या दिसा जेजू विशांत दाखोवन सांगलें तीं उतरां ही देवाचे शेळी संवसाराचे पाप करता ती अशें म्हणून याजक क्रिस्ताची कूड उबान धरून आमकां दाखोवन म्हणटा. कित्या खातीर ही उतरां एक याजक जावन आशिल्लो स्नानीक सुवाव जेजूक दाखोवन म्हणटा जेजूच्या मरणाच्या घडिता वेळार आमी एक गजाल जुवांच्या वांजेलान समजता. आज आमी आयकलो वांजेल जुवांच्या वांजेलांतलो पयल्या अध्यायांतलो आनी 1:20 19th अध्याय जेजूच्या कुसाच्या मरणा विशयांतलो थंयसर उल्लेख करून वांजेलिस्त जुवांव म्हणटा जेजूक कुर्सार मारिल्ल्या वखदार ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक 2 जाणांक कुर्सार मारिल्लें. तांचे पांय मोडटात. कित्याक जाणां तुमी कुर्सार 2 हात बांदून उमकाळिल्ले मनीस मोरोंक कांय थोडे दीस वेताले खंय. कित्याक ताचे पांयांक कितें जर सपोर्ट आसलो हात ताचे उमकाळिल्ले आसले बांदून तांकां घालताले बेगीनच मरण जातलें. पूण जेजूचें रगत इतलें वारयिल्लें तो पयलींच मरण पावता. पूण हे 2 जण उजव्याक आनी दाव्याक आसले ते मरण पावना देखून कितें करतात तांकां तांचे पांय मोडटात. पांय मोडले जाल्यार तांणी हातांनी मात ते उमकळटा देखून इतकी तांकां मरण येतालें. पांय मोडचे तांचे वळवळे उणें करून तांकां मरण व्यक्ती येवचें म्हणून. पूण निर्गमन ग्रंथांत देवाच्या शेळये विशयांत उल्लेख करता आसतना कितें बरोवन आसा ती शेळी आयवनांतली आसूंक जाय आनी ती शेळयेचें एकच एक हाड मोडून वचो म्हूण सांगून. आनी निर्गमन ग्रंथांतल्या देवाच्या शेळयेचो उल्लेख हांगासर जुवांव वांजेलिस्त करता आनी म्हणटा जेजूचें एकच एक हाड मोडोवंक ना. कित्याक जेजू देवाक भेटयिल्ली शेळी. आनी अशें आसतना आयच्या दिसा सुवातेंत स्नानीक जुवांव जेजू विशयां सांगची तीं उतरां 2 अर्थान आमी समजूंक जाय. कित्याक इंग्लिशांत आमी समजता बिहोल्ड द लॅम्ब ऑफ गॉड हू टेक्स अवे द सिन ऑफ द वर्ल्ड म्हणटात. म्हणजे संवसाराचे पाप दूर काडटा. जेजूचें मरण ताणें वारयलें तें रगत मनशाकुळाचें पाताक दूर काडूंक प्रभाव आसलें तें. आनी एका वाटेन आमी कितें 3 बोटी मागणी करता देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर म्हणून ते हर एक बोटी आमी म्हणटा आसतना जेजून भेटयिल्ल्या त्या बलिदानाचो फळ आमची पातकां भोगसूंक आमकां मेळोंक जाय अशें म्हूण आमी मागचें. एका वाटेन जेजूचें बलिदान सगळ्या मनशाकुळाक पातकांतावन सुटका दिवंक शकता आनी एका वाटेन आमी हर एका दिसाच्या बलिदानांत भाग घेवची क्रिस्ताच्या कुडी रक्तांत वांटेली जावची. आमी आमच्या वैयक्तीक तरान कितें पातक आसात ताचे तावन बोक्साने जोडून दिवचें बलिदान.
तर मोगचनो आयच्या दिसा आमी उसाची ती उतरां दर्येका मिसा वेळार आमकां जेजू कोण जावन आसा, जेजू कितें जावन आसा म्हणलें उगडासान हाडून दी. आमी भेटोवचें तें बलिदान मनशा कुळाच्या पातकाच्या भोगसण्या खातीर आनी आमच्या वैयक्तीक जिविताच्या पातकाच्या भोगसण्या खातीर देवान भेटयल्ली ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडची म्हणलें उगडासान दवरया. आनी एका वाटेन आयच्या दिसा इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमकां म्हणटा, देवाचो सेवक मनशा कुळाक उजवाड दिवचो कसलो. सद्या काळाच्या आयच्या दुसऱ्या आयतारा क्रिस्ताचे मिसांव तो सुरू करता, जावन मनशा कुळाक सोडवून दिवचे, जावन मनशा कुळाक पातकाचे बोगसाणें दिवचें. हो उजवाड आमच्या काळजांत सदांच जिवो बरोवन दी आनी जेजू देवाची शेळी आमच्या जिवितांत बोगसाणें दिता, आमकां सोडवून दिता, आमकां सुटका दिता आनी उजवाडाची भुरगीं जावन जियोवंक आमकां कृपा दिता. हो मिस्तेर सदांच विशेष करून हर एक मोठी मिसाचें बलिदान भेटयतना आमच्या मोतीन आसूं दी, आमच्या उडासान आसूं दी. जें कितें हांगासर घडटा तें देवाची शेळी देवान मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर दिल्लें तें बलिदान व्हडलें उडासा काडूंक आमकां आदाराचें जावं दी. आमीन.